नवो मोटर वाहन कायदो सध्या सरकाराचे आंगार आयला. रस्ते जाग्यार घाली मेरेन सरकाराची सुटका दिसना. हांव मागोता, जाता तितू बेगीन रोड सारको जावपा जाय. पूण 2000 आनी 5000 पासून चालू दी, पूण रोड डेल्लीचे पण डेल्ली तूं डेल्ली भोंवन येयले न्हय, तुमी रस्ते खबर ना. जेन्ना रस्ते डेल्ली आयचे प्रमाणे तांकां 2000 तालां मारपा जाय. तेका टोल आहा, रस्त्याक टोल ना, रस्ते रुंदी न्हय आनी तूं 2000 लोकांक तालां मारपाची इतली बेग चोदी कोण नाका. आत्र्या पयऱ्यान उदक, लायट, रस्त्यांचो इश्यू. पीडब्ल्यूडीचो मंत्री, आमदार, इंजिनियरांनी खंय लोकांक तोंडूच दाखोवप बंद केला. सद्या रस्ते वचपाची ना, सगळे हालत दलत वचचें पडटा आमकां. आनी कोण मिनिस्टर तर पळयसूच ना आमकां. हांगा विचारल्यार मिनिस्टर फोन एटेंड करना. पयले एटिकेट पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान ताणें फोन एटेंड करपा जाय. एटिकेट ना अजिबात. दुसरें, हांव एमएलए करता फिलीप नेरी, तोय बी आमचें कांय वचून एक दीस हांव ताका कितले दीस जाले, 15 दीस जाले फोन करता दोनूय मिनिस्टराक, एमएलएक आनी हाका जेई रस्त्याचो, ते काय फोन एटेंड करनात. आनी दोनूय आडीच्यान हे रोडाक नाला ना, उदक वचपाची सोय ना, सगळी पॅक आनी जितलें उदक येता तें रोडार येता. आनी हे रस्ते जाल्यार एक मरणाचे मरणाची तोळी जाल्या. तितल्यार नेमको कुंकळेचो आमदार क्लाफास लोकांचे तावडेत सापडलो. लोक ताचे पक्षांतर वयर काडून मेकळे. घडये खंयचो बीजेपीत गेलो काय इतलें जावंक पुरो. निमाणे 10 दिसां भितर रस्तो जाग्यार घालता म्हूण सांगून क्लाफासान कशी तरी सुटका करून घेतली एकदाची. फुडले फुडें लोक आशिल्ले हांगा. रस्तो पळय मरे क्लाफास बाब, तेंकी केलो आं. तुका म्हणना, सगळे म्हणजे बाबो वयता, तूं वयता, काब्राल वयता, पावासकर वयता, मागीर वयता. तुमगे गाडी बरी आहा, सस्पेन्शन बरें आहा, बरें आहा. तुमकां आतां भुरगीं पडली हिंगा, आतां भुरगे पडोन हे फुटले, हॉस्पिटलान घातले आनी 100 एक लोक जमा आशिल्लो. तूं मातशी इनिशिएट घे रस्त्याचेर. आतां हिंगा तूं कितें बाबा, कितें चल्लें कितें? तूं कॅबिनेट आहा, तूं कॅबिनेट आहा, तूं द्वेष वयता हें तुका खबर आहा. कॅबिनेट आहा, आयला कितें आयला? एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट. आतां आमगेले 10 जाण काँग्रेस बीजेपीन गेले, कित्याक? डेव्हलपमेंट. ओके, आयकून घे. आमगेले आमकां आमकां आतां आमकां आमकां तुमचे विश्वास आहा. ते मातशें बेगीन तूं उलय आनी मातशें बेगीन तूं तूं मेन मेन रस्त्यार वयता या तूं, प्लीज रिक्वेस्ट. एक 10 दीस दे, पास. 10 दीस की तूं? I request. तूं तूं एक रोड कॉन्ट्रॅक्टर. पूण आतां पण 6 म्हयने जाली. गाय गायला वयता. सेवरेजान काम सारकें ना, सेवरेजाचें काम सारकें जालें ना, प्रॉब्लेम तो. पास मागीर थांबया. I give you assurance. काल तेणें दिला माझ्या पास समजा 10 दिसां भितर एक पास हांव. मजगतीं, रावण फोंड पुलार फोंडकुलां भरूंक आयिल्ल्या कामगारांक लोकांनी परत धांवडायले. असलें काम खंय राती करपाचें? 8 दिसां पयलीं भरून काडिल्लीं फोंडकुलां परत कशीं उक्ती जाता काय म्हूण प्रश्न. हें काम हाडयला एकूच कारण कितें खबर आहा? आमी रोड टॅक्स भरता, हे फक्त पॉट होल्स काडपाच खातीर. हे 8 दिसान जर पॉट होल्स जर किड्डे हे काम परत जाता जाल्यार 15 वर्सांचो आमी रोड टॅक्स भरता. आं, भरून कांयच फायदो ना न्ही 8 दिसां खातीर. आनी आमी एक्सिडंट जाल्यार मागीर हॉस्पिटलान न्हिदपा जाय, तेजो टॅक्स कोण गव्हर्मेंट दिता? तेजेर परमनंटली तुमी हॉट मिक्सिंग घालपाचो परमनंट. आनी एक रिक्वेस्ट, कित्याक खबर आहा, हें काम ह्या टायमार करपाचें न्ही. हो सद्या लोकांचो येवपा वचपाचो, लोक कोण घरा वता, कोण कामार वता, कसले कसले एमर्जन्सी. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस आनी भीमा पाटील.